सुंगटाचे हुमण और प्रॉन्स करी करपाक आमकां जाय सुंगटां, एक कांदो, नाल्ल, मीठ, हळद, मिरसांगे पिठो, मिरयां, पेपर आनी थोडीशी आमटाण। तर गोंयांत आमी हुमण जे आसा ते 3 प्रकारे करतात, एक आमलेचे, एक सांगाचे आनी एक मुळ्याचे। तर आज हांव जे हुमण दाखयतले तातूंत हांव घालतले सांग। तर हे हुमण आमी 3 स्टेप्सांनी करया। कांद्याचेर सुंगटां तळसून घेवया, मागीर आमी सांग शिजोवया आनी मागीर आमी वांटप करया। तर ते वांटप करपाक आमकां लागतली सोय, हळद, मिरसांगे पिठो, पेपर, मिरयां आनी आमटाण। ही सुंगटां जी आसा ती बरी धुवपाची 4 वेळा आनी ही तुमकां जी मदली ब्लॅक लायन दिसता न्ही ती काढून उडोवपाची। जी उरिल्ली सुंगटां आसा जी तुमी फाल्यां वापरतली ताका तुमी हळद लावून फ्रिजांत दवरात, ती फ्रेश उरतली। आता ही जी सुंगटां आसा ती हांव हळद आनी मिरसांगे पिठो लावून मॅरिनेट करून दवरता एक 10 मिनटां। तर ताजे खातीर हांव पयली एक इल्लेशें चिमूटभर अशें मीठ घालता, थोडीशी हळद, कित्याक वांटपाकय बी आमकां मागीर हळद घालपा जाय, आनी थोडो मिरसांगे पिठो। आता हांव हे सगळें मॅरिनेट करून दवरता। आता हांव हुमण करपाक घेता। तर 2 चमचे तेल घालून हांवें आता हो एक कांदो ऍड केला आनी आता हांव तो एकदम ब्रावन जाय म्हणसर तळशीता। आता हांव तातूंत घालता म्हजी मॅरिनेट केल्ली सुंगटां आनी ती बी बरी ब्राउनिश ब्लॅकिश अशी जाय पर्यंत हांव ती तळशीता। तर आता म्हजो कांदो आसा तो सामको ब्राउनिश जाला आनी ताचे बरोबर सुंगटांय बरी कूक जाल्यात। तुमकां हे बरें तळसून घेवपाक जाय। जितली चड तुमी तळशीतली चड हुमणाक टेस्ट बरो येतलो। वांटप करपाक म्हाका जाय सोय। तर हांव कितें करता, वळ्याचे मोठे कुडके काढून घेता आनी मागीर ह्या चॉपरान ताचे बारीक कुडके करून मिक्सराक सोय करून घेता। हांवें मिक्सर करून घेतला। आता माझी सोय रेडी जाल्या। तर आता वांटप करपाक हांव घालता 1 चमचो हळद, 1 मोठो चमचो मिरसांगे पिठो, 4 ते 6 मिरयां घालपाची, पेपर आनी आमटाण। आता हांव गरम उदक घालून हाचे वांटप करता। आता हांव सुंगटांक ऍड करता सांगो हांवें अशें सोलून घेतल्यात आनी गरम उदक घालून हांव आता ते 10 मिनटां शिजपाक दवरता। ह्या वांटपाक तुमी कोथमिऱ्यो म्हणजे धणे आनी लसूण ऍड करपाक जाता जर तुमकां मातशें स्पायसी हुमण जाय। हांवें सांगो आसा त्यो कमी शिजयल्यात कारण आता वांटप घालून म्हाका परत शिजोवपाक जाय। तर हांव हे वांटप आसा तें सुंगटांक ऍड करता। आता 2 मिनटां शिजोवन हांव म्हजें मीठ आसा तें ऍड करता। 5 मिनटां शिजयल्या नंतर आता म्हजें हुमण रेडी जालां। तुमी पळोवंक शकता सांगो आनी सुंगटां सगळीं प्रॉपर कूक जाल्यात। तुमकां हें हुमण दाटसर करपाचें आसा जाल्यार तातूंत सोय ऍड करात। जर सुंगटाचो वास जाय जाल्यार चड सुंगटां तळशियात। जर कमी तिखसाण आसा तर वयल्यान मिरसांगे पिठो ऍड करात। जाय जाल्यार आमटाण ऍड करात, मीठ ऍड करात वयल्यान। तर अशे तरेन हें आमचें प्रॉन्स हुमण, सुंगटाचें हुमण। तर तुमी ही रेसिपी ट्राय करून पळयात। रेसिपी हांवें डिस्क्रिप्शनांत दिल्या। तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडल्यार लायक, शेअर, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात। थँक यू।